यूथ ऑफ GSBच्या सकड वीक्षकांक मेगेले प्रीतीपूर्वक नमस्कार. हांव मोहिनी दयानंद पै, बेंगळूर श्री काशीमठादकून उलयतरस. आतां हांगा स्वाम्याले चातुर्मास चलतरस, त्या प्रयुक्त मस्त नमुन्याचे कार्यक्रम सगळ्यान भाग घेवका म्हणल तशी आयोजन केला. तुमकां प्रगत आसा, तुमी यूथ ऑफ GSB हाज्यांत भितर पळयतर आसताची. मस्त नमुने कार्यक्रम जाला, आमगेले खाण जेवण जाला, नगर भजन जाला. आतां आनीक कार्यक्रम कसा म्हळ्यार सामूहिक कुंकुमार्चना. त्या एका तारीख सप्टेंबर शुक्रारा सकाळी 10 गंट्याक सक्कड सौमंगली बायल मनशान बैसून आराधन करची लक्ष्मीले. तसले एक आमगेले भाग्य स्वाम्याला वास्तव्यांत आमकां मेळ्ळां. हाका तुमी बेंगळूरचे काशीमठ ऑफिसांत नांव रेजिस्टर कर येता. 30 तारीख ऑगस्टाक कडे दिवस मस्त जण याची आमी सहस्र संख्येर बैसून ओटूची सामूहिक जावन कुंकुमार्चन केलारी, ते मंत्र पठण केलारी खंडितची लक्ष्मी धांवन धांवन येतले त्या जाग्यारी. तिगेले आराधन करची जागो. इतले जण बायल मनशान ಒಟ್ಟುಕೊಂಡು ಶ್ರದ್ಧेरी भक्तीरी आमी लक्ष्मी म्हळ्यार लेखताची बरी दुडवाची अधिपती ती म्हणून, अधिदेवत ती म्हणून जाल्यार ती अष्टैश्वर्य सकल सौभाग्य आमकां दिता. घरांत सुख शांती पूरा आमकां तिगेले दय आसल्यार खंडीत मेळटा. तुमकां गोत आसा, अष्टलक्ष्मी म्हणून धन धान्य सौभाग्य धैर्य संतान प्रति एक ती आम्म ती आमगेली आमकां पुरा जाणांक राखता ती. आमकां कशी आमी चेरडुवाल चेरडुवाल वयर रावसो ध्यास आसता, तशींच आमी तिगेले प्रितीन स्तुती केलारी, पूजा केलारी खंडीत ती आम्मान चेरडुवा राखल्या म्हण के राखता. आनी आमकां ते आमी ते ओटू जावन सामुहीक कुंकुमार्चन करताना ताजी तरंग सगळेच आमगेले परिसरांतू ताजी तरंगाचें हें स्प्रेड जाता आनी ताजे निमित्त एक पॉझिटीव एनर्जी येता. ते भारी चांग. तशें देखून सक्कड सौमंगली बायल मनशाले हांव रिक्वेस्ट करता, तुमी चुक्कना नातिले हें एक मेळ्ळें अवकाश सौभाग्य स्वाम्याला वास्तव्यस खंडिताची तुमी हातूंत भाग वयसुका आनी तुमगेले गोत्तशील बायल मनशांकय संबंदिकांकय सगळ्यांकय हो विशय सांगका आनी ओटू जावन सामुहीक जावन कुंकुमार्चन केल्यार तांतू मेळचे एक आमकां देवाल आशिर्वादू खंडिताचे. आमी घरकड करता वय जाल्यार अशी सामुहीक जावन केल्यार ताका एक शक्ती आसा, संघटनेंत एक शक्ती आसा. तशें देखून आमी हाजें प्रयोजन घेवया. आनी तुमकां पुरा गोत आसा, तुमी चुडी वेळार कशी सकाळी मात्तर न्हांवन खरकट्यांनी खायनाशी पट्ट्या कापड न्हेसून प्रयत्न पळय, तशींच वापास हांव तुमकां उडगास करता आसा, ह्या कुंकुमार्चने भाग घेतल्यान पुरा त्या मना दवरून येवका म्हूण म्हगेली विनंती. सकाळी 10 गंट्याक 9 गंटे 9:30 भितर येवन तुमी आसीन जावका. आनी हांतू भितर एक आमगेले भाग्य म्हूण सांगलारी आमगेले श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वामी काशी मठाधीश तांणी आमकां अनुग्रहा रुपारी प्रसाद दिता म्हूण सांगून सांगील आसा. त्या अवकाश कोणेय चुकोवन घेवं नाकाची, ते मेळची भारी अप्रूप. तशें देखून तुमी सगळे हाजे सदुपयोग घेयाची. स्वाम्याला आशीर्वादाक अनुग्रहाक देवाल्या पार्थसारथीले वेदव्यासाले सगळे अनुग्रहाक पात्र जयाची उडगास दवरून घेयाची. 1 तारीख सप्टेंबर सकाळी 10 गंट्याक शुक्रारा.